President of Children Freedom Fighters Association, Shivaji Sheth, has alleged that GPSC has selected a general category candidate, Lorette Joyce Pinto, as assistant professor in fine arts in the Children of Freedom Fighters category. He also said in his own case, in the selection of principal of Government Art College, GPSC has not provided him with information about the selection committee nor given details of the candidate Pradyukta Rajendra Parvatikar, who has been selected for the post of principal of Government Art College. Shivaji Sheth has written to the Chief Minister to inquire into the cases and take action against the GPSC chairman and concerned staff. Shivaji Sheth said this was not a strike but a press conference, and they had full faith that Chief Minister would not allow that a post of Children of Freedom Fighters be given to a general category candidate. दुसरा इशू जो आसा तो म्हळ्यार 2019 फ्रीडम फायटर भुरग्यांचो पोस्ट CFF पोस्ट काढून अनरिजर्व कॅन्डिडेटाक दिल्लो आसा हे प्रूफ तुमच्या मुखार RTIचे अंडर घेतलेले हो पोस्ट डिक्लेर जाल्लो एडवर्टायजमेंट नंबर 12 इयर 2017 असिस्टंट प्रोफेसर इन पेंटिंग हे इन्फॉर्मेशन अंडर RTI मेळ्ळा आनी तातूंत पळयात तुमी साफ बरयल्ले रिक्वायरमेंट वन CFF पोस्ट रोस्टरा प्रमाणे हो CFF पोस्ट दिला कोणाक रिजर्व अनरिजर्वाक हो दिल्लेलो आसा हाजेर इन्क्वायरी जावची हाचेर एक्शन जावची आनी जे सगळे बसलेले आसा हे GPSCन हे स्वताक परग्रहा वयले लोक समजता हांगा बसलेले जे आसा हे परग्रहार बसल्या डिसिजन घेतात CMचे पावर हेंचे कडेन गेला केन्नाच्यान GPSCचो चेअरमॅन CMचे पावर हांचे कडेन केन्नाच्यान येयले हे थंय बसोन हांगा बसता आनी कॅबिनेट मिनिस्टराचे डिसिजन हांगा घेतात हांचे कडेन हो पावर दिलो कोणे हांचे कडेन हो पावर दिलो कोणे कॅबिनेट मिनिस्टराचे डिसिजन घेवपाचो पावर दिलो कोणे आनी फक्त एकाच कॅन्डिडेटाचे इन्फॉर्मेशन धाडटा खंयचे डिपार्टमेंट जेन्ना रिक्रुटमेंट करतात तेन्ना तांचे कडेन सगळे डिटेल्स स्वता कडेन आसपाक जाय हे म्हणटात RTI प्रमाणे की तांचे कडेन कांय ना तांच्यांनी सगळे धाडले पॉयंट म्हज्या 2, 3 आनी 4 प्रमाण हांवें मागलेले तांचे कडेन फायनल रिपोर्ट्स ऑफ द सिलेक्शन कमिटी ताज्या नंतर इंडिव्यूजल ग्रेडिंग्स तशें मागलेले ताज्याच बरोबर रिसर्च एक्सपिरियन्स टिचींग एक्सपिरियन्स आनी हे सगळें मागलेले ते तांच्यांनी दिल्ले ना ताज्याच बरोबर कॅन्डिडेटाचे जे कॅन्डिडेट्स एप्लाय केला तांचे डिटेल मागलेले तांच्यांनी कितें केला फक्त म्हाजेच दिला आनी दुसऱ्या कॅन्डिडेटचे म्हाका दिवच ना आनी तांच्यांनी सांगला की जे प्रोसेस जे आसा अप्रुवलाक धाडला ते पर्सनल डिपार्टमेंटाक धाडला आनी तातूंत तांच्यांनी सगळें ओरिजिनलूय ताका धाडला हे पयले फावट अशें घडटा GPSCन आनी हे फाटले फावटी तांच्यांनी अशें करप्शन केलां आसतलें कारण खंयचेय डिपार्टमेंट जेन्ना खंयच्या पोस्टा खातीर रिक्रुटमेंट करतात तेन्ना ताजो जो प्रोसेस जाल्लो आसता ती कॉपी त्या डिपार्टमेंटा कडेन आसपाक जाय जे कितें धाडला त्या पर्सनलाक तो इनकम्प्लीट आनी टोटली एकाच कॅन्डिडेटाचो धाडलो आसा दोनी कॅन्डिडेटाचे धाडलेले ना हातूंत ताज्याच बरोबर डॉमिसायल सर्टिफिकेट हांवें RTIन डॉमिसायल सर्टिफिकेट मागलेलें 15 वर्सांचे एक्सपिरियन्स तांच्यांनी सरळ सांगलां त्या कॅन्डिडेटाचे प्राजक्ता पार्वतीकर ह्या कॅन्डिडेटाचे डॉमिसायल सर्टिफिकेट ना ताज्याच बरोबर तातूंत पर्सनल डिपार्टमेंटाक तांच्यांनी रिलॅक्सेशन ऑफ कोंकणीच्या हाज्या खातीर अप्रुवलाक धाडला हे खंय RRन बरयल्लें आसा खंयच RRन बरयल्लें ना ही तांच्यांनीच कॉपी दिल्या RRची NX-B हांच्या तांच्यांनीच कॉपी दिला हातूंत खंयच बरयल्लें ना की हातूंत रिलॅक्सेशन ऑफ कोंकणी RR प्रमाणे जो पोस्ट दिल्लो आसा तो खंयसरूच बसना कोंकणीचें रिलॅक्सेशन खंयच दिल्लें ना आनी तातूंत खंयच मेन्शन केल्लें ना की अप्रुवला खातीर हे एका पर्सनल डिपार्टमेंटाक धाडपाचें हाका पूर्ण जबाबदार GPSCचो चेअरमॅन नरोना ताज्या बरोबर GPSC सिलेक्शन कमिटी ताज्या बरोबर वेरीफाय करपी कमिटी आनी ताज्या बरोबर हेर जे सगळे हातूंत इनवॉल्व आहा तांचेर एक्शन जावची हे हांव सरकारा कडेन मागता स्ट्रायक न्ही हो आमचो प्रेस कॉन्फरन्स कारण एक CFFचो कॅन्डिडेट ताका अनरिजर्वाचो पोस्ट जो आसा तो CFFचो काडून दिला हे कळटले कशें हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन कळयला आमी थंय बरोवन दिला एज्युकेशन करचें ना म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स घेवचें ना म्हटलां अशें म्हणून ना आमी एज्युकेशन करचें ना पण अशी जर परिस्थिती आयली आमकां खबर आसा पूर्ण विश्वास आसा मुख्यमंत्र्याचेर तशेंच ज्या तरेन ताणें आमचो CFFचो भुरग्यांचो जो प्रस्न हाताळ्ळो आनी आमच्या फ्रिडम फायटर भुरग्यांचो जो इश्यू आसा सॉल्व केल्लो आसा त्या प्रमाणे आमकां पूर्ण हें आसा की हो त्या खातीर आमी प्रेसा फुडल्यान हाडला
ताका लेखी दिला चीफ मिनिस्टराक आमी ताज्याच बरोबर चीफ सेक्रेटरीक लेखी दिला. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रसाद पोलजी पांचम.